मुखेल वोड सवेस्परान इस्रायलाचो राजा कसो तुका मागूंक ना नियाळाक आदार। आमचे भशेन एक मुन्नी आसा, रायाचो पर्वत आनी पर्वताचो राय। देव करता किना भितर मुणगे देवाक पदवी आसा धाकट्यो वस्तू व्हड करूंक आनी व्हड वस्तू ल्हान करूंक। हें गर्विश्ट मनशा सवें जाल्लें पळयत हांव। देवान इस्रायल प्रजेचे मागणें आयकून साऊलूक एका शेतकामत्याक आपले प्रजेचो पयलो राजा म्हूण मागलो, राजवटकी चलोवंक आदार दिलो। पूण साऊल देवाची आज्ञा पाळचे बदलेक गोरवान आपल्या वांड्याचो जालो, झुजा वेळार चोरून हाडलोलो माल दवरलो आनी देवाक आवडटलें म्हूण समजलो। आयच्या पयल्या वाचपान देव सामेल प्रवाद्या वरवीं साऊलूक ताची कोणटी वागणूक दाखोवंक दिता, ताका राजा कसो नाकारता। योजना परस देवाची आज्ञा पाळप हें देवाक अदीक आवडटा। देव अंतर करिना, ताका जाय आमी आपखुशेन ताचें आयकूंक आनी उतर पाळूंक। मागणें उपास दान दिवप आनी दडवण आमचें जिवीत बदलता। आमची आत्मीक तयारी करूंक एक व्हड हात्यार जाचे वरवीं आमचो संबंद देवा सवें वाडटा। आयच्या शुवर्तमानांत आमचो संबंद देवा लागीं आदेलोय, चाल्ली रितींनी न्हय बगर जेजू वरवीं। खऱ्यो काळजाची भोगतीण आनी आत्मीकायेन जिवंक गरज म्हूण दाखोल करता। म्हजो थाराव आत्मीकायेन देवाक आयकूंक आनी ताच्यो आज्ञा नेमान पाळूंक वावुरतलो।